भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मार्का प्रमाणे शुभवार्थांत 22:1 व्हड 40 आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा उतार अशें म्हणटागी. ह्या उतराच्या आदारार हो शुक्राचो दीस आमी आराम करया. उतार अशें म्हणटागी तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. 40:1 व्हड अशें म्हणटागी जेजू ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोवन म्हळें हांव कुशी व्हरता नितळ जा. म्हज्या मोगाचे न्हू देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. आज तसो जेजू आमकां नितळ करूं दी. आमकां बरेपण लाभोव दी. सगळ्या वायटांतावन काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभोव दी. देवाच्या उतराचेर आयचो दीस आज आमी आराम करया. कित्याक त्या उतराक सकत आसा बोळ आसा. सगळे उत्साहाने कर म्हणया आमी. मार्का प्रमाणे शुभवार्थांत 22:1 व्हड 40 आनी 40:1 सगळे सांगात म्हणून उच्चारया. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशें परती लागलो तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोवन म्हळें हांव कुशी व्हरता नितळ जा. परतून एक पोटी हे उतार म्हाका आनी तुका आमी क्लेम करून घेया. आपणून घेया ते उतार. जेजू आज म्हाका नितळ करता. जेजू म्हाका सुटका लाभयता. जेजू म्हाका बरेपण लाभयता. म्हज्या मोतींतली इराराय अस्कत काय अडकळ्यो अडचण्यो ह्यो सगळ्यो जेजू पयस करता. ताचे दैवी स्पिरिटान तो आज म्हाका भरता. तो जेजू आज म्हजेर उलयता. परतून आमी उत्साहान म्हणया. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशें परती लागलो. हरी एका वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजू लागीं येता आनी परत आज मागया. सुमे तुजी कुशी आसली वयस जाल्यार आज तुज्या वाटेन म्हाका चलय. वायट तो निवार बनगणितां सुटका लाभय. काळोखाचे पद सोडय सुम्या. मग चंचल मोत इराराय बेसराय अस्कत काय आळशीपण म्हज्या पिडेतां अडकळेतां अडचणेतां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून परतून उत्साहान कर म्हणया.
एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशे परती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले, ताणे आपलो हात उबारलो आनी ताका आपण म्हळें, हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. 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 ह्या वेळार देवा अर्घ्या दिवच्या पयले सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचे टेस्टमनी आपुरबायचे टेस्टमनी आयकुया की त्या देवाचे उतर आमकां नितळ करता, देवाचे उतर आमकां परिवर्तन करता. हर एक सकाळी देवाचे उतर तुम्ही आयकत आसात. देवाच्या उतरांत आमकां सुटका, सडवण, बाचावी, दैवी सकत आमी अनुभव करूं शकतले. त्या टेस्टमनीत प्रत्येक तरां आमी टेस्टमनी द्वारे आमची काळजां मनां उसवाड दिवन मागया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या गोवाच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजो गोव कठीण पियेतलो. ताच्या बेबदेपणा वरवीं आमच्या कुटुंबान जायते समस्या जाल्ले. आमच्या घरान समाधान नातलें, शांती नातली आनी पयशांचे अडचणी आमकां भोगतले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत भावार्थान मागतल्या. तशेंच दनपारां 2:45 to 4 देवाचे उतर भावार्थान कळनासतना ती मागून आसली. मात्र न्ही गे 2:45 to 4 वरां चलच्या आराधना भाग घेवन येवकरिस्तांतल्या जेजूचे होंदवण जियोवन त्या सुमेल विश्वासान ताणें मागणें करूंक सुरू केले. मुखार सक्रामेंताच्या आराधनेच्या वेळार कळनासतना आमी म्हज्या घोवा खातीर मागूंक सुरू केलें. देवाच्या उतराद्वारे देवाच्या उतराद्वारे आणि पवित्र सक्रामेंतांत हजर असल्या जेजू ख्रिस्ताद्वारे म्हज्या घोवा खाता पियोवण्याच्या समस्येतून संपूर्ण सुटका. म्हज्या घोवाचे भितर असल्या अडकळेतां, अडचणेतां, एक संवयेतां जेजू संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभयला. म्हणून हे कुटुंब देवाक आज अर्घ दिता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजी तुझ्या काळजा सारखे हे पियोवणेद्वारे इथं जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत आविस्वर दा वळ दा इकडे वाचची आमी कित्याक तो आयला कोण देवसार आयला नाश करूं, विबाड करूं, आदलोन घालूं, विंगडपण उपसोवंक. तशेंच म्हज्या मोगाचें जायते फुडें आमची वाट चुकोवंक देवसार आयला. इकडे वाचची आमी सोर येता फकत सोर येता फकत सोरूंक. म्हज्या मोगाचें सोर येवन आमच्या घरा आमच्या उशाच्या मुळां 10 लाख रुपये देऊन वचना. तो आयिल्ले सोर आमच्या घरा येता ओन्ली कितें आमी जमो केला ते व्हरूंक सोर येता, शिवाय तो कांय दिवंक आमच्या जिवितांत येना. सोर येता आमकां खंतीन घालूंक, कितें आमी कितें भांगार दवरला की पयशे ते सोर व्हरूंक म्हूण सोर येता. परतून मातशें आमी सोर येता फकत सोर येता फकत सोरूंक, जीवशी मारूंक आनी विबाड करूंक. सोराचें काम सोरचे, विबाड करचे, जीवशी मारचे, अन्याय करचे, वायट करचे हे सोराचें काम जावन आसा. देवसारी आमच्या जिवितान येता निराशपण हानगलते आसा, कावचणी, भिरांत, अस्कत काय असमाधान ह्या कुटुंबान बेबद्यापणाच्या स्पिरिताद्वारे सगळे कुटुंब कष्टाक बली जाले, पैशाच्या अडचणीत सापडले, रिणान पडले. म्हज्या मोगाचें ताणी देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरलो. एक उतार तुमच्या मोतीन उडास दवरा. कीर्तन 107 वळ 20 आमकां अशें म्हणटा. साम 107 वर्स 20 उतार आमच्या कपालाचेर आसूं दी, आमच्या जिबेर आसूं दी. आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरें केलें. हे कडेन वाचया जुवा प्रमाणे शुभ व्हरता आविस्वर 1 वळ 14 बोवा प्रमाणे उसा वाचया आमी. कित्या उतार म्हणटकीर आपले उतार धाडून ताणे आमकां सुटका लाभयली, बरेपण लाभयलें, आशिर्वादीत केले. खंयचे ते उतार जावन आसा एक वाचया आमी. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. ती महिमा हर एक दिसा हुंड्याच्या रुपार जेजू क्रिस्तांत आमी पळयते आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज उतार म्हणटा की सोर येयला फकत सोरूंक, नाश करूं, विबाड करूं
आज देवाचे उतार जावन शब्द जेजू जावन ह्या संवसार आयलो म्हाका आनी तुका सुटका सडवळ बेसांवां आशिर्वाद दिवच्या खातीर प्रत्येक तर जुवा प्रमाणे शुभरता आविस्वाद दा वळ दा अकरेची वळ आमकां अशें म्हणटा की हांव आयला जेजू आयला तांकां जीवित आमकां जीवित मेळो म्हणून भरून वखदाच्या मापान ते मेळो म्हणून जेजू आयला आमकां जीवित मेळो म्हणून भरून वखदाच्या मापान ते जीवित मेळो म्हणून जेजू आमच्या जिवितांत आयला म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत आयले जेजू सदांच आमी अर्घा दिवया आनी प्रत्येक उतरां प्रमाणे जियोवया आयज शुक्राचो दीस म्हज्या मोगाचेनो आराम करता आसतना सोम्य जेजू क्रिस्ताचेर आज हांवें पातयणी दवरया आनी ताचे ते वंदवान जियोवया ताचे ते भाग्यवानपणान जियोवया हर एक दिसा म्हणया सोम्या वायट हातावन म्हाका निवार वायट बली जायनाशें वायट हांव सांपडनाशें हांवें कोणा दुखायनाशें कोणा अन्याय करिनाशें कोणा वायट करिनाशें कोणा फसयनाशें कोणाक घात करिनाशें सोम्या आज म्हजी काकूत कर म्हणून प्रत्येक तर हर एक दिसा देवाचेर उतराचेर वंदवून आमचो दीस आयचो आराम करता आसतना एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया एक घडी आमचे दोळे धांपया एक घडी आमचे दोळे देवाक आमी अर्घ दिवया त्या सकाळच्या वेळा ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासया खंयसर वचूं सोम्या तुजें आसा उतरां ती सासणी जिविताची तुजें आसा ती उतरां सासणी जिविताची खंय वचूं सोम्या तुजें आसा ती उतरां सासणी जिविताची आज जेजू तुज म्हजो राय तुज म्हजो धनी तुज म्हजो जीवदाता तुज म्हजो आसरो तुज म्हजें सर्वस्व नसाय ते तुका आमी अर्घायता सकाळच्या वेळा तुका आमी वाखणटा आपले उतार धाण तूं आज आमकां बरें करता आसा मोगाचेनो सकाळच्या वेळा तुमचें काळीज तुमचें मौन तुमची जिवीत कोण मायग्रेनीची पिडा आसा देदस्पर जाला आयचो दीस आराम करूंक कश्ट जाता आसा ह्या मानसीक पिड्यान आसा आज तुका किमो आसा डायलिसीस आसा कोणाक आज सकाळी हार्ट अटॅक जाला प्रत्येक तरान जावं फॉर एक सायड आज सकाळी तुका गेला स्ट्रोक जाला आज खंयचे समस्या वळख जावन आसाय आज ऑपरेशन आसा तो जेजू तुज्या सांगात रावून आसा विश्वास दवर तो जेजू तुज्या सांगात रावून आसा तुज्या मागण्याक तो कान दिते आसा तुजो ताळो तो आयकते आसा आज ताचेर विश्वास दवरलो तूं निराशी जावचो नाय निराशी जावचो न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवर तूं आनी तुजे घराणे बचाव जातले आज ह्या पुता इंटरव्यू आसा जावं आज डिलिव्हरीची डेट दिला जावं हे सगळे समस्ये ह्या सकाळीच्या वेळा जेजूक दी बरोवन वखदाच्या मापान तो तुका आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरतलो बरोवन वखदाच्या मापान ताच्या दैवी शक्तीन तो तुका भरतलो विश्वास दवर सकाळीच्या वेळा तूं ड्रायव्ह करते आसाय जावं कामाक वयते आसाय घरा आसाय खंयच्याय सुवातेर आसाय देवाच्या उतराचेर पातयणी दवर बाबा आनी भयणी देवाच्या उतराचेर पातयणी दवर ते उतार तुका सोडयता ते उतार तुका सुटका लाभयता ते उतार तुका बादशावी लाभयता ते उतार तुका नितळ करता त्या उतरार तुका आज त्या उतराचे भरोसो वाडय सगळ्या बांदकाणीत बांदडात काळोखाच्या पदवेत अंधकाराच्या सत्तेत आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त जावं दी म्हणून ह्या गायनान विश्वासान म्हण ह्या वेळा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा परतून जेजू जेजू मोगा इष्टा जेजू तुजेर आमची पातयणी आमी सोलोंक जाय ती वाट आज तूं आमकां दाखय येशू मिया तुज्या उतराचेर विश्वास दवर हो दीस आज आमी आराम करते आसा राखतलो देव बसतलो देव आमच्या मुखल्यान वेतलो देव आमचे निराशपण पयस करतलो देव तुज्या दैवी काकुतीन तूं भरतलो आमचो देव जावन आसा जेजू जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा We praise and thank you, glory.
पदवी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वगळसिता जेजू, वाकणटा जेजू, वंदिता जेजू, आराधना तुका जेजू, पदवी तुका जेजू. हो सकाळी वेळ तू म्हाका चलोन वरते आसाय, म्हज्या पैण्याचेर आशिर्वादीत कर, म्हाका राखून वयर सांबाळ गो, सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवा, तुज्या कृपेन तू म्हाका भर, आशिर्वादांनी भर, बेसामांनी भर. तुझे उतर जिवे आनी क्रियात्मक संसा, तुझ्या उतराचे वंदून हो शुक्राचो दीस आज हांव आराम करते आसा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू काकुळटारा, जेजू विस्वासी राया, जेजू म्हज्या सर्वंतरा, म्हज्या जिविताच्या राया. हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका वाकडटा, हांव तुका दिनवासता, हांव तुका होगोळसिता. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो भरवसो, तू म्हजो जीवदातर. हो सगळो दीस तुज्या हातान मी समर्पित करता जेजू. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. या शुक्राच्या दिसा जायती बाबडी तुम्ही ददस परसाला जांफरो. हो सकाळीचो वेळ जेजूच्या हातान सरेंडर कर. आज कष्टाचो दीस तुझ्या जिवितांत आयला जांफरो. कष्टांत सुटका लाभयतलो जेजू तुझ्या मदें आसा. कोणेंय तुका अन्याय केला वय जाल्यार जेजू तुझ्या पक्षान आसा, जेजू तुझ्या पक्षान आसा. तुझ्या विरुद्ध खंयची सकत आज कोणें वापरूंक चिंतला रे ते आसो ते फळादीक जावचें ना. कित्याक तुजो जेजू तुका वाट दाखयतलो, आदार दितलो, बळ दितलो. म्हज्या मोगाचेनो उतार घेवया आमी प्रत्येक तरान जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:13-22 पर्यंत आपुरबायेचे उतार जेजू देवाळ शुद्ध करता. म्हज्या मोगाचे परतून एपडे म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22:13-22 म्हणशे एगडी वाचचे आमी. जुदेवांची पास्क परब लागी पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवळांत गोरवां, बोकरे, पारवे विकतले आणि दुडू वाडतले. व्यापार करूंक आपयल्या मांडार बसून आसले. हे पळयोवन ताणे सुंबाचे एक चाबूक कशें विणले आणि ताका सकटांक बोकऱ्या आणि गोरवां समेत भायर धांवडयले. वाटवकारांचे मांड ताणे वोमते घाले आणि ताणी नाणी शिंपडयली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचे घर व्यापाराचे घर आज एक व्यापाराचे करिनाका, अनिष्काळपणाचे करिनाका. आज म्हज्या मोगाचेनो ह्या शुक्राच्या दिसा आमी परतून नियाळचो विशय वचोवन आसा. पयल्यान पयले हांव कोण म्हणल्या विशयान म्हाका कळोवंक जाय. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां पयल्या कोरिंथांत 23:16 आनी 17 आज हांव कोण. जायत्या फावटी हांव चिंता गे, जायत्या फावटी हांव युजलेस, हांव कांयच न्ही, म्हजेले कांय तांकां ना, म्हजेले तालेंतां ना. देवान जण एकल्या तालेंतांनी भरला. त्या खातीर आज हांव कोण म्हणून पयले म्हाका कळीस जायचे. इल्ले कश्ट येयले सुसायड करचे जावं म्हज्या मोगाचेनो जीव काडूचे नाकारात्मे चिंतना जावं देदस्पर जावचे, बेब्यापणा वळख जावचे. जायत्या फावटी म्हज्या मोगाचेनो हांव कोण म्हूण समजना त्या वेळार देव सर म्हणटा की तूं युजलेस. आतां पिये, दुसरी वाट ना. आतां एडिक्ट जावन राव, आतां खंयचे वस्तू सांपडोवन राव. जायते फावटी देव सर आमकां फसय तो आयला नाश करूं, विबाड करूं, आमकां पाड करूं. त्या खातीर सांत पाऊल आमकां परतून अशें म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां आनी देवाचो आत्मो तुमचें तें बिडार करनासा. देवाचो आत्मो तुमचें तें बिडार करनासा. म्हज्या मोगाचेनो एक आपुरबायेची टेस्टमनी हांव तुमच्या मोगा दवरूंक आशेता. दोगा जाणां भावांचे जिवीत हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या संद्या मध्ये कितें एक उसांबोळाय अडकळ्यो अडचण्यो आसात जाल्यार निमाणे एक दीस देव तांची काळजां उस वाडयता. देव तांच्या भितर असो मन ओबेद अडकळ्यो अडचण्यो पयस करता. कित्याक हो भावी देव आराधन करता, हो भावी देव आराधन करता. म्हणजे मग देव विश्वासी देव सरिल्ले फूट हाडूंक ट्राय करता. देव सर एवढे फूट हाडटा आमच्या कुटुंबांत, गोबायल्या जिवितांत, जावं प्रत्येक संघ संस्थेंत, जावं म्हज्या मोगाची एकवट पण खंय आसा देव सर त्या ते फूट हाडटात. दोगां जाणां भावांच्या जिवितांत घडिल्ले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचे दोगांय जाणां पारगांवांत आसात. तांकां सुमार जायते म्हणल्यार आस्तीचे प्रॉब्लेम्स आसा. प्रत्येक तरान थोड्या एका सुवातेर तांची आस्त आसली, एक सुवात आसली सुमार 1 एकरा वयर.
आनी जायते मोलादीक वस्तू आसता ती कित्याक बरें घर आसलें त्या सुवातेर आवय बापूय दोगांय जाणां मरण पावली म्हजे आवय बापूय मरण पावतना जाल्यार पारगांव वता आसलें तेजें सांगाता त्या भावा ते एक 3 म्हयने ह्या भाव 3 म्हयने 1 वर्स थंय 1 वर्स हांगा पुरो कशें करून आसली म्हजे मोगाचें न्हू आनी आवय बापूय मरण पावली बरें करून मरणाची रीत जाली बारीक क्लोज फ्रेंडा बरी हे दोगांय जाणां भाव म्हजे मोगाचें न्हू इतले तांचे मदीं रेस्पेक्ट जाल्ले की तांची भुरगीं हांची भुरगीं एका चडच एका रक्ताच्या भुरग्या बरी आसली ती इतल्या मोगाचे कुटाम ते म्हणजे कोणूय एकल्यान इल्लोसो लिंबो पिळ सोडलो दुदांत लिंबो पिळ्ळा तक्षण दूध फुटोन वता दही जावंक सुरू जाता दूध पाड जाता तशेंच आमची काळज जाय तशेंच म्हज्या मोगाचें एकदम सॉफ्ट जावन आसा कोणूय इल्लेश लिंबो पिळ्ळा तक्षण फुटोन चुरे जावन वता म्हज्या मोगाचें कोणूय एका त्या कुटुंबांत असो एक लिंबो पिळ्ळो की मालगडो भाव धाकट्या भाव एक दीस फोन करून म्हणा लागलो की तुका ती आस्त नाका जाला त्या आस्तेचें कितलें मोल आसा ती आस्त हांव घेतें कित्याक म्हळ्यार म्हाका ती आस्त जायची म्हणटा आसतना मोगान असतो धाकटो भाव एकच फावटी म्हणालो ना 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 म्हाका सेम अर्दी आस्त म्हाकाच जाय कित्याक म्हळ्यार म्हाका अर्दी तुका अर्दी आमी वांटून घेवया तक्षण व्हडलो भाव परतून म्हणालो अर्दी हांव दिवंक साध्य ना कित्याक हांव तुका दिता जाल्यार 30% दिता 70% म्हाका जायची कित्याक म्हळ्यार त्या घराक पयले पयशे म्हजे पडले धाकटो भाव सडनली म्हणा लागलो की म्हजेय पयशे त्या लँडाक पडला म्हज्या मोगाचें न्हू व्हडलो मनोबत बरें आसलें कुटाम 1 घंटा पयले 1 घंटा उपरांत वर्त एक मनस्ताप तांच्या जिवितांत उपसालो विंगडपण सुरू जालें मालगड्याबान कोर्टान केस घाली कोर्टान केस झगडटे वर्सां गेली कुटुंबां विंगड जाली तांची भुरगीं हांच्या भुरग्यां कडेन उलयनात हांची भुरगीं तांच्या भुरग्यां कडेन उलयनात बरो फॅमिली वॉट्सअप ग्रुप आसतो डिलीट जालो म्हज्या मोगाचें डिलीट जालो म्हज्या मोगाचें न्हू हो भावी आमच्या मागण्या आयकता हो भावी आमच्या मागण्या आयकता भुरगीं रायज वीथ जीसस आयकता हर एक मागण्या आयकता देवाचें तांचे भितर आसा देवाचें आयकतात ती देवाचें बरयतात ती देवाचें उसारतात जे समस्ये जाल्यार हांगा चिंता कित्याक म्हणल्यार हे मात्र आमी करता रायट हे आमी करता रायट कित्याक ही आस्त आमच्या आवय बापायची म्हजेय पयशे पडला धाकटो मोठो म्हजेय पयशे पडला बट हे आमच्या देवाच्या उतराक संबंध जाल्ले नाही हे देवाच्या उतराक संबंध जाल्ले नाही हे एक सेपरेट पार्ट आज देवाचे उतार आमकां सेपरेट पार्ट 30%क नाही हे 70% कितें म्हजी जिवित समस्या आसा प्रॉब्लम्स आसा इराय आसा अस्कतकाय आसा हाका मात्र देवाचे उतार हे कितें आमी 30% केला ते रायट करना सो आमी ते देवाक संबंध नाका ते देवान हात लावचे नाका ते आमी पळोवन घेता रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 ओळ 9 एकडी पळया रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 ओळ 9 एकडी पळया देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे भितर जियेता वयसल्या तुम्ही रक्तामसाच्या अपेक्षा प्रमाणे नाही बगर पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात परतून वाचूया आमी देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ते जियेता वयसल्यार तुम्ही रक्तामसाच्या अपेक्षा प्रमाणे नाही बगर पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे तुम्ही जियेतात पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे तुम्ही जियेतात पवित्र कुशी खंयची जावन आसा प्रत्येक तरां तुवें जिवितांत पवित्रपण अनुभव करचे दुस्मान का पयस करचे म्हज्या मोगाचें न्हू दीस पाशार जाले एक दीस मालगडो भाव अशेंच मागणी आयकता आसतना हर एक दीस आयकता कितेंय एक उतार ताच्या भितर रिगले खंयचे उतार जावं आसा जर्माय चॅप्टर 1 वर्स 5 तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रश्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली आनी वायज ताका आयकलो कित्याक निश्ठूर काय इल्लेशा आस्ती खातीर तूं आनी तुजो भाव आज विंगड आसा मनस्ताप आज राग द्वेष सदां म्हजी उतार आयकताय कित्याक तूं बदला न्हय कित्याक तुमी हट धर नासा म्हज्या मोगाचें न्हू ते उतार आयकून ताणें चिंतलें की हे उतार म्हाका न्ही निग्लेक्ट केले आनी तो कामाक वचून भायर आसतना तो पॅन्ट घालता आसतना पॅन्टाच्या मुळान ताजो पांय शिरकलो आनी बॅलन्स चुकले आनी शिरकल्लो पांय धरणीर तेंकता आसतना ते नायलॉन पॅन्ट जावन आसले पांय निसारलो आनी सकयल पडलो म्हज्या मोगाचें न्हू तकलेक मार पडलो तकले तवरगात वळोवंक सुरू जाले भुरगीं कुटाम सगळे धांवन येयले
आणि तक्षण ताणें म्हणलें सौम्या तुजो ताळो हांवें इन्कार केला. तुजो म्हाका बक्षी म्हणजे जेजू. कितें स्कॅन करता आसतना कितेंय करता आसतना खंयचेय वायट जायना जावं दी जेजू. आज तुवें म्हाका राखलें वयसला. हांव म्हज्या भावा बक्षिता मात्र न्ही ही कोर्ट केस काडून घालता. म्हज्या मोगाचेर क्विकली डॉक्टर कडेन व्हेलें. हॉस्पिटलां पावली. सगळे रिपोर्ट पळयले. तकलें स्कॅन केलें. सगळें केलें. सगळो रिपोर्ट क्लियर आसलो. दोळ्यान ते दुकां घालून तो रडा लागलो सौम्या तुजेर हांव बाती येता. सौम्या तुजेर हांव बाती येता. म्हणया सौम्या तुजेर हांव बाती येता. म्हणया आमी ओडातळ्यान सौम्या तुजेर हांव बाती येता सांगता. म्हणया आमी सौम्या तुजेर हांव बाती येता. विश्वासान म्हणया आमी सौम्या तुजेर हांव बाती येता. त्याच दिसा भावाक फोन करी लागलो. राजी जालो. राजी जावच्या पयलेच फोन करता आसतना भाव म्हणा लागलो की हांव हॉस्पिटलाक येते आसा. कित्याक म्हणल्यार तूं पडलें म्हण खबर मेळ्ळी म्हाका. तुवें तकलें मार लागलो म्हाका कळ्ळें. त्या खातीर हांव हॉस्पिटलाक येते आसा. म्हज्या मोगाचेर भाव हॉस्पिटलाक आयलो. दोगांय जाण राजी जाली. कुटुंबां एक जाली. म्हज्या मोगाचेर आज तो वांटो एका भावा लागीं आसा. एकच भावा लागीं आसा. आनी तांचे निर्धार घे आमी त्याच घरांत आनी सपरेट आमी घर बांदची ना. धाकटो भाव म्हणा लागलो आनी हांव सपरेट घर बांदिना. कित्याक तूं म्हजो मालगडो भाव. एक आवय बापूय समान जावन आसलो व्यक्ती जावन आसाय. आमी थंयच रावतले. परतून त्या घरांत आमी कुटुंबां सांगात रावतले. आमी सुटेर वयचे बारी अप्रूप उणें जावं. तुवें वयचें उणें हांवें वयचें उणें. गेल्ल्या वेळार आमी सांगात रावया. म्हज्या मोगाचेर देव विस्वास आज म्हणटा की आमकां देवाचो पवित्र आत्मो तुजे थंय जियेता वयसल्या. तुमी रक्ता मांसाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय पगार पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. त्या खातीर देव हर एकडें पाड करूंक चिंतल्यार विभाड करूंक चिंतल्यार आमकां प्रत्येकदां सपरेट करूंक चिंतल्यार देवाचो पवित्र आत्मो आज न्हय फाल्यां तुज्या काळजांत जागयता. एकवटपण हाडयता. कित्याक तूं देवाची उतर आयकुचे स्टॉप करूं न्हय. तुवें मागण्यांचे स्टॉप करूं न्हय. जावं इलो मनो स्टॉप जाला. इलो मनो बेस जाला. कोर्टान केस पडला. विंगडपण आयला. जावं अति आशा आमच्या जिवितांत देवसर उपसयला जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मो परतून तुका सारको करतलोच. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज कोणाची कोर्टान केस आसा जावं झगड नासा तुमी विंगडपणान आसात जाल्यार आज तो तुजो भाव दुस्मान न्हय. ते तुजे बहीण दुस्मान न्हय. तो तुजो शेजारी दुस्मान न्हय. तोय देवाचो भुरगो. देवाचो पवित्र आत्मो ताचे भितर आसा. तुज्या भावाच्या जिवितांत देवाचो पवित्र आत्मो आसा. त्या खातीर देवाचो पवित्र आत्मो परतून तुमचे विंगडपण पयस करतलो. देवाचो पवित्र आत्मो परतून तुमकां एकवटायतलो. देवाचो पवित्र आत्मो दैवी शक्तीन तुमकां भरतलो. त्या खातीर आज हांव एकामेकाक दुरसा नाकात. एकामेकाचें नांव पाड करनाकात. एकामेकाची खबरो करची नाका. एकामेकाक आमी वायट करची नाका. वायट करची नाका. म्हणजे टायम येता आसतना देव सगळें सिट्युएशन सारकें करतलो. जावं गोवा तुज्या बायल तुका सोडून गेला. स्त्रिये तो घोव तुका सोडून गेला. टायम येता आसतना देवाचो पवित्र आत्मो सगळें तुका सारकें करतलो. विश्वास दवरता जेजूचेर. वनवून ये त्या जेजूचेर. तसो जेजू तुमची काळजां मन परिवर्तन कर. आज नाका म्हणले संगतीच जेजू तुज्या जिवितांत परतून उंचल्या जाग्यार हाड पावयतलो. आमेन. सगळे आमचे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाचेर आज 2 टेस्टिमनी तुमी आयकल्या. हे दोनूय टेस्टिमनी म्हज्या मोगाचेर जेजून कितें अजापा केला. ताच्या उतरान कितें आज त्या कुटुंबान महान कार्य केला. ताच्या उतराद्वारे कशी ती बळवंश जाली. त्या उतराद्वारे कशें सांकळेतां सुटका तांकां प्राप्त जाली. कशें बंदगणीत तांकां सुटका मेळ्ळी. तोच जेजू ह्या सगळ्या सांकळेतां बंदगणितां बंदडातां काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतां आज सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी. आज मागया जेजूच्या भोवभोग्योत अमोलीक रक्ता आज मागता. या लायनीर असल्या या मागण्यात असल्या जाणेकल्या भावनेचे तुझी दैवी सकत वताय. सौम्या सौम्या ताची काळजां मनां उस वाडाय. सगळ्या वायटांत बंदगणितांत बंदडातांत काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतां सुटका आनी सडवण लाभय. तुझे उतार जिवी आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतराचेर वनवून आज कोणा ऑपरेशन आसा. कोण आयसीयूंत आसा. कोण वेंटिलेटर आसा. कोणा डायलिसीस आसा. कोणा किमो आसा. कोणा प्रत्येक तरा आज हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी आसा. खंयच्याय पिडेन कश्टांत वयसला तुज्या नांवान आज मागता. तांकां शांती समाधान बेसमा आशिर्वाद
ताच्या जिवितार वताय सुमी म्हणून मागता आसतना देवसराच्या हुतांतराच्या काळोखाच्या पदवेतां तांकां सोडय आशीर्वादाचो पावस ताच्या जिवितार वताय सुमी म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडावळ जावन आसा प्रत्येक तरान फाल्यांच्या दिसा शनिवार जावन आसा स्लाव लंडन म्हणजे स्लाव लंडन सकाळी 9 वरां तावन 3:30 वरां पर्यंत विशेष एक आउटरीच जावन आसा. हे आउटरीच कोंकणींत आसतलें. फादर जोसेफ बेलाटो तशेंच म्हज्या मागे फादर पाऊल इतर याजक हांव त्या सुद्दां आसतलो. ह्या व्हडा संख्यान दैवी सकत एका दिसाच्या आउटरीचांत अनुभव करा. तुमचे पॅटिशनां घेवन या. तुमच्या पॅटिशना खातीर तुमच्या गरजा खातीर तुमच्या कश्टा खातीर ह्या आराधना विशेष ते मागतले हांव ते सांगा एकामेकाक. ह्या व्हडा संख्या आज सांजेर 4 तावन 8 वरां पर्यंत नाईट विजील स्लाव लंडन त्या स्वता आसतले. हे इंग्लिशान आसतले. फादर जोसेफ बेलाटो आनी फादर पाऊल इतर याजक आसतले. म्हज्या मोगाचेनो भाग्या सगळ्या मांडावळ खातीर देव आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोदी ह्या मागण्या ऐकात. तुम्ही मागण्याची लिंक एकामेकाक धाडा. दनपारच्या आराधनान परतून तुम्ही भाग घेया. आमीन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशयता. भायल्या गांवांत सुमार 9 म्हयन्यां पर्यंत ताका काम नासलें. मस्त बेजार आसलो. डिप्रेशनांत आसलो. तेन्ना ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी ताका देवाचें उतर प्राप्त जालें. आनी आतां ताका एक बरें काम फावो जालां. तो दुसऱ्या देशांत कामाक लागला. त्या पासून तो धन्या देवाक अर्गां दिता. किर्तन 91:14 आमकां अशें म्हणटा. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हजी भलायकी बरी नासली. कठीण पाट दूख खाटयेतान उठोंक समेत म्हाका जायनासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें. देवाचें उतर म्हाका फावो जालें आनी म्हाका बेंगळुरी वचोंक हांव साबार वर्सां जावन आशयताली. सप्टेंबराच्या 17 तारखेर देवान म्हजी मागणी आयकली. म्हजी पाट दूख कंप्लिटली गूण केली आनी आतां हांव बेंगळूर वचून परत फाटीं आयली. कितेंच प्रॉब्लेम म्हाका जावना देखून हांव धन्या देवाक काळजांतान अर्गां दितां. किर्तन 91:3 अशें म्हणटा. तो तुका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो आनी मरणांतक पिडेंतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण ही टेस्टिमनी दिता. ती म्हणटा साबार वर्सां जावन म्हजी एक आशा आसली एक नवें घर घेवची. देखून डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आतां ही म्हजी आशा सफळ जाली. तशेंच म्हजें आतां आसलें घर बऱ्या मोल्याक विकून गेलें. दुसरी टेस्टिमनी. म्हज्या पुताक ताज्या ऑफिसान परमनंट काम लागलें. देवाचें उतर आमी सदां न्हीद कळनासतना आज पर्यंत परत्यान उसार नासाव. आमकां आज उतरां मेळनात उपकार बावडूंक दिसान दीस आमचो भावार्थ सडत आसा. देखून हांव काळजांतावन धन्या देवाक अर्गां दितां स्तुती करता. किर्तन 138:3 अशें म्हणटा. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मिसेस कन्सेप्टा पिंटो. आमी चिकमंगळूर रावता. ऑगस्टाच्या 9 तारखेर हांवें म्हज्या नातीक आंड्रिया जेन फर्नांडीस MBBS मेडिकल सीट मेळच्या पासत पेटिशन धाडिल्लें. डिवायन मर्सी ग्रुपान आमकां देवाचें उतर दिलें. देवाचें उतर आमी वाचून मागतलीं आनी आमचे खालते मागणी देवान आयकली. आनी मंगळुरांत श्रीनिवास मेडिकल कॉलेजींत म्हज्या नातीक MBBS सीट मेळ्ळी. किर्तन 130:8 अशें म्हणटा. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासणाक बाळटा.